Praise the Lord. कोण अशें सांगता वय आमी देवाचेच हाताचे काम क्रिस्त जेजू ते आमी बरे आदरण जिये म्हण सुरवेर जावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यात. Sister, can you read in English? For we are what He has made us, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand to be our way of life. The first sentence, what it says? Not, for by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing. It is the gift of God, not the result of works. You are reading 2:10. Okay. मोगाचे हांगासर देवाचे उत्तर सांगता आमी देवाच्या हाताचे काम जावन आसा. देवान आमकां ताच्या हातान रचना कित्याक ताचे खातीर एक बरें करून ह्या संवसारांत जियोंक आमी कितें करून जियोंक बरें करून आमी जियोंक न्ही खाली आमचे खातीरच आमी जियोंक न्ही. आमी कितें करता ह्या संवसारांत आमकां हर एकल्यान एकत्र करून म्हजे कुटुंब हांवें बांदीचे म्हाका एक घर बांदीचे हांवें इल्ले पयशे करीचे हांवें इल्ले आस्त करीचे ते आमचे सबारांची चिंता जावन आसा वय मग वय की न्ही. आमकां एक घर जाय आमकां एक कुटुंब जाय पूण आज देवाचें उतर सांगता देवान आमकां रचलां पूण तितल्या खातीर मात्र न्ही बदलाक आमकां ताणें केदडा रचलां आमी ताणें संवसार देवान रचच्या आदींच आमी ताच्या मतींत आसल्या ताचे खातीर ताणें आमकां रचलां. ताचे खातीर ताचे तावन सुरवेर तावन जेजू ते क्रिस्त जेजू ते आमी बरे आदरण जिये जय म्हण सुरवेर तावन आमकां येवजिला प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यात देवाचें उतर सांगता. त्या खातीर आमी आमकां रचना देवान ताचे खातीर न्ही खाली आमी ह्या संवसारांत जियोवचे खातीर मोगाचें नांव केदळ आमी देवा खातीर जियेता. देवा खातीर जियेतना जेजू कशें ह्या संवसारांत जियेलो जेजू ताचे राज ताणें जेजून ह्या संवसारांत देवाचे राज कितें म्हूण आमकां शिकयलें. ताचें राज कितें जावन आसलें ताणें कशें ताचें राज ताणें दाखयलें ताणें विधेयपणान तो सरलो देवाचे. Can you read Colossians 1:13-14? Colossians chapter 1:13-14. He has rescued us from the power of darkness and transferred us into the kingdom of His beloved Son, in whom we have redemption and the forgiveness of sins. ताणें आमकां काळो कतावन भायर हाडलां आनी कोण अशें सांगता ताणें आमकां काळोखाच्या पोतवेंतली काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत हाडन पायल्यांत त्याच ताच्या पुता मरिफात लागता आमकां सडवून म्हणजे पातकाचे बॉक्साने आमी मुखार ताच्या पयले 10 तावन वाचल्यार कोलोसेकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अशें तुमची जिणी सौम्याक फावो जाल्ले तसली जातली आनी सर तरांनी ताका मानवतली. देवाचे गूढ जानवे मरिफात सर तरांच्या बऱ्या करण्याचो फळ दिवन तुमी वाडटल्यात. मोगाचें हांगासर देवान आमकां ताच्या हातांत ताच्या सारकें ताणें आमकां रचलें. आमी उत्पत्ती पुस्तकांत पळयता पयल्या अध्यायांत 28 वाक्यांत 27 या 28 27-28 थंयसर देवाचें उतर सांगता देवान आमकां ताच्या सारक्या स्वताने आमकां रचलें. पूण कितें जालें ताचे सारकें म्हळ्यार ताचीच नेचर ताचे गूण आमचे ते येवचे बरें ताणें आमकां रचलें. पूण कितें केलें पातका वरवीं आदाम आनी एवेच्या पातका वरवीं ते गूण कितें जालें आमचे तावन पयस गेले पाताक आमचे थंय आयले मोगाचें. त्या खातीर आज आमी कित्याक कश्ट जाता आमचे थंय ते
पातक आसल्यानं म्हळ्यार आमची जिणी आमी देवाच्या हाताचेर काम जाल्यार आमी देवा खातीर जियेचें देवाचें उतर सांगता पूण आमी तशें आमचें थंय जियोंक जायना कारण आमचे पातक जावन आसा आदम आनी एवेन पातक केल्ले आनी ते पातक आमचे थंय आयले मोगाचें पूण जेजून कितें केलें ह्या संवसारांत येवन बापाक विधेय जालो आनी ताणें मनीस जावन जियेलो आनी ती जिणी आमकां जियोंक जाता म्हण ताणें आमकां दाखोवन दिलें ताणें कितें केलें देवाचें उतर सांगता देवाक तो विधेय जावन सरलो आनी देवा सांगता आमी जुवांच्या वांजेलांत वसल्यार थंयसर जेजू सांगता हांव आनी बाप एक जावन आसा कित्याक केल्यार आमी बापा सांगता एक जावन आसा तेन्ना आमी कितें करता दुसरे कडेन तो सांगता बापान केल्लेंच पळोवन हांव करता म्हणटा देवाचें उतर आमी कितें करीचें आमकां आमचे पवित्र पुस्तक आसा न्हय आमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार मात्र आमकां कळटा आमी कशें विधेय जाता देवाक आनी देवाक मानवची जिणी कशी जियोंक जाता म्हूण आमकां कळटा मोगाचें पूण आमी पवित्र पुस्तक वाचिना जाल्यार आमकां तातूंत कितेंच समजना जेजून कितें केलें आदामी कसो देवा आदामक कशें रचलें देवान पातक नासतना रचलें वय मग कशें रचलें आदाम मनशा जावन जल्मलो न्ही देवा देवान मनशाक पयलो आदाम म्हळ्यार मातयेंत देवान रचून देवाचो स्वास ताचे थंय घाले म्हळ्यार देवाचे सारकेंच देव रचचे पयलेंत सांगता मनशाक आमच्या सारकोच करया म्हणटा आमच्या सारकोच आमी मनशाक रचया म्हळ्यार देवा बरीच आमी आसाचे त्या खातीर आदाम देवा बरीच आसलो मोगाचें कित्याक ताचे ते पातक नातलें तो कसो आसलो आदाम कसो आसलो आदाम आनी एव आसतना मनशां कशी आसली ती कितें म्हणटा देवाचें उतर ती तांच्या कुडीर वस्तू नातलें ती विणगी आसली म्हणटा देवाचें उतर देव नेके तांचेर वस्तू नातले पूण तांचे ते पातक नातल्यान देवाची महिमा तांकां खबर केलें समजता की देवाची महिमा तांचे ते आसली आतां आमी मनशा वरवीं आमचे पातक आसल्या वरवीं आमचे ते पातक आसल्यार मात्र कितें जाता देवाची महिमा पयस वता पूण जेजून कितें केलें आमचे खातीर कुर्सार मरून आमचे पातकाच्या रक्तान धुल्ल्या वरवीं आतां परतून तीच देवाची महिमा आमच्या भितर आसा मोगाचें न्हू त्या खातीर हांवें तुमकां घडये सांगचें कितें आमकां कितें दिसता तें आमी पळोवची गरज ना कित्याक आतां तीच महिमा आमचे थंय आसा कोलोसेकारांक बरयला पयल्या पत्रांत 27 फर्स्ट कोलोशियन्स फर्स्ट चॅप्टर 27 तें देवाचें उतर सांगता आमचो भरवोसो कोण जेजू आमचे थंय आसा त्यो महिमेचो भरवोशाचो देव जावन आमचे थंय आसा मोगाचें कॅन यू रीड सिस्टर Then God chose to make known how great among the Gentiles are the riches of the glory of this mystery, which is Christ in you, the hope of glory. आमकां आतां कळीत जालां कोण आसा आमचे भितर जेजू आसा देखून तो ताची महिमा आमचे भितर आसा आमचे महिमेचो भरवोसो जावन तो आमचे भितर आसा आमी ते पातयेचे मोगाचें केन्ना आमी ते पातयेता जेजू आमचे थंय आसा ताची महिमा आमचे भितर आसा त्या खातीर आमकां कितेंच उणें जायना आनी आमी कितें मागल्यारय आमकां मेळटा त्या खातीर आमची जिणी देवाक मानवचे बरी आमी जियोंक आसा समजता गे आमी देवाक मानवचे बरी जियेचे तितले मात्र न्ही आमकां कळीत आसा ते आमचे भितर कोण आसा जेजू आसा ती महिमा कशें आदामा कडेन ती महिमा आसली ताणें पातक करचे पयले ती महिमा आमचे थंय आसा कित्याक आमी जेजूक देव म्हणून स्वीकार केला ताच्या रक्तांत केन्ना आमी जेजूक देव म्हणून स्वीकार करता ताच्या रक्तांत आमची पदकां बक्षल्यात ती धुवन गेल्यात आनी ती महिमा आमचे थंय आसा ते चिंता ते आमी पयले समजून घेवचें त्या खातीर
देवान आमकां रचना ताच्या हाताचे आमी काम जावन आसा ताच्या हाताचे आमी काम जावन आसा आनी आमी ताचे खातीर जियोंक आसा आमी ताचे खातीर पयलीं आमकां ही समजून आसा जे जेजूची महिमा आमचे थंय आसा कशी आदाम कडेन ती महिमा आसली तीच महिमा आतां म्हजे थंय आसा त्या चिंतपार आमी चलूंक आसा मोगाचेनो ती चिंतनात ती महिमा आमचे थंय आसा म्हणून आमी चलतना कितें जाता आमकां तें एक धैर्य मेळटा हा जेजू म्हजे थंय आसा ती महिमा म्हजे थंय आसा हांवें भियोंची गरज ना तो म्हजे खातीर काम करता कशें देव तशें हांव जावन आसा म्हळ्यार देवाची महिमा कशी तशी आतां म्हजे लागीं आसा कित्याक देवाचें उतर सांगता ताच्या सारकोच ताणें आमकां रचना तें चिंता पयलीं आमचे थंय आसाचे त्या दाडा आमी कितें करता आमी ह्या चिंतमा प्रकार चलता मोगाचें नांव त्या दाडा देवाचें काम आमचे थंय जाता त्या खातीर आमी कितें करचें आमचे थंय एक देवाचे पवित्र आत्म्याची ती फळां आमचे थंय आसाचे आमी बरें करून चलाचे त्या खातीर ह्या संवसारांत आमी जियेतना खाली आमचे खातीर आमी जियोवचें न्ही आमचे घर बांदूंक आमच्या भुरग्यांक पोसूंक आमच्या भुरग्यांक इस्कॉलाक धाडूंक तितलेंच आमी चिंतचें न्ही हाच्या भायर आमी चिंतीचे आमी कित्याक केदळ आमी बरें काम करता जावं दी आमच्या शेजारच्यांक जावं दी कश्टार आसल्यांक केदळ आमी आदार दिता जावं दी देवाच्या राजाक आमी देवाचे राज बांदूंक आमी कुमक करता मोगाचें तेदळ कितें जाता आमी देवाच्या हाताचें काम देवा खातीर आमी जियेता म्हणून आमकां समजता आनी बुक ऑफ एक्ट्स अपोस्तलांची कृत्य पुस्तकांत थंयसर आमी पळया 9व्या आनी 10व्या अध्यायांत दोगा व्यक्ती आसात एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 9 थंयसर एक तबीता म्हणली एक स्त्री आसा तबीता म्हणली ही विधव स्त्री कितें करतली ती तेंच्या लोकांक तिचें काम जावन आसलें वस्तूर तेंच्या लोकांक दुबळ्यांक आनी पुरा थोडे वस्तूर शिवून दितली ती 9व्या चॅप्टरांत 9व्या अध्यायांत एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 9 तातूंत तुमी वाचल्यार कळटा थंयसर तबीता म्हणली स्त्री कितें करतली तिका ती विधव जावन आसली पूण ती देवा खातीर जियेतली ती एक ल्हान काम करतली कितें एक सुवी आनी सूत कन्यान लोकांक वस्तूर स्टिच करून दितली एक दीस ती कितें भोंवता मरण पावता त्या वेळार थंयसर लोक सगळे त्या केदळा घडटा पेद्रू केदळा जेजूचे उतर दिवन आसता जोपाक तुमी 9वो अध्याय चॅप्टर 9 घरा बसून वाचल्यार तुमकां समजता थंय कितें करता वो पेद्रू थंयसर ते बरीं कामां करनासलो शिकोवन दिवनासलो पिडेस्तांक गूण करनासतना हांगासर तबीता म्हणली स्त्री मरता आसतना थंयसर सकट लोक वचून पेद्रूक आपोवन धाडटा आनी सांगता पेद्रू हांगासर ये हांगासर ही स्त्री मरण पावल्या तुवें तिका कितें मनी करूंक जाय कित्याक तिणें मस्त बरीं कामां केल्यान तुम देवाचें उतर सांगता मोगाचें नांव त्या खातीर पेद्रू धांवून येता आनी येता आसतना थंयसर सबार स्त्रियो तिणें कणगे शिवून दिल्ले दगले या कितें वस्तूर कणगेवन रडोवन आसात ते पळोवन पेद्रू कितें करता तिका मागणें करता आनी तिका जिवंत करता मोगाचें नांव मेल्ली स्त्री थंयसर जिवंत जाता कित्याक कारण तिणें बरें केल्लें तिणें ह्या संवसारांत कितें बरें केल्लें आसल्यान देवाच्या मुखार तें पावलें कित्याक पेद्रू तिचे खातीर मागणें करता आसतना तिणें केल्लें बरेंपण देवा मुखार व्हरून येता मोगाचें नांव आनी देव ताची दया दाखोवन त्या स्त्रियेक उठयता त्या खातीर आमी जेजू खातीर जियेतना आमचें बरें काम आमी करतना कितें जाता आतां आमी आमची बेसांवां येयची जाल्यार संपुरो आतां थंयसर तिका मरण आयलां पूण आमचें तें मरणच येयचें म्हणना आमच्या समस्यांनी आमकां देवाचो आदार मेळचे जाल्यार आमी कितें करचें खाली आमचे खातीर आमी जियोवचें न्हय आमी हेरां खातीर आमच्या भोंवतणी आमी कितें करता म्हळ्यार आमचेच कश्ट आमचेच प्रॉब्लेम व्हडले करून आमी बसता वय म्हाकाच समस्या अयो म्हजे कश्ट केदळा परिहार जातात केदळा म्हाका ह्या समस्येंतून भायर येता आमी भितर येतना भायर येतना
बाई काही सर गेल्यार थंयसर आमी उलोवन आसता केदळ आमी ते सोडून हेरां खातीर चिंता म्हजे समस्या देव सुटका दिता देवाक वरदान दिता केदळ आमचे चिंतप तें आसता मोगाच्यान ही स्त्री कितें करतली ती देवाचें उतर सांगता ती विधव जावन आसली मोगाच्यान तिच्या कुटुंबाक तिच्या थंय कितलेंय दूख आसूं पुरो पूण देवान ती कितें करतली हेरां खातीर ती आदार दितली त्या खातीर देवाचे आनी थंयसर देवाचें उतर सांगता ती सबार जाणांक कुमक करतली खंय त्या खातीर पेद्रून मागल्या तक्षण देवान तिचे मागणें आयकलें आनी तिका परत एक फावटी देवान जियोवचे बरी ह्या संवसारांत जियोवचे बरी केलें मोगाच्यान तशेंच 10व्या अध्यायाक आमी येता आसतना अपोस्तलाच्या कृत्यांत 10व्या अध्यायांत थंयसर एकलो कर्नेल म्हणलो मनीस आसता वो एकलो सोजेर जावन आसलो वो एका निजा देवाक पातयेवचो मनीस न्ही वो बंब्या पुजा करचो मनीस जावन आसलो मोगाच्यान पूण वो कितें करतलो त्या काळार जुदेवांक म्हळ्यार जुदेव देवान विंचून काडिल्ली परजा एका निजा देवाक मान करतली परजा जावन आसले तांकां तो कुमक करतलो खंय सिनागोग बांदूंक म्हळ्यार आतांच्या लेखार सांगचे जाल्यार एक इगर्ज बांदूंक ह्या मागण्याचे हॉल बांदूंक तो कुमक करतलो खंय तो ताका निजा देवाची वळख ना पूण तो ते बरें काम करतलो त्या खातीर एक दीस देवदूत ताका दिश्टीक पडटा आमी थंयसर वसल्यार 10व्या अध्यायांत वसल्यार सिस्टर कॅन यू रीड दॅट In Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion of the Italian cohort, as it is called. He was a devout man who feared God with all his household. He gave alms generously to the people and prayed constantly to God. One afternoon at about 3 o'clock, he had a vision in which he clearly saw an angel of God coming in and saying to him, Cornelius. He stared at him in terror and said, What is it, Lord? He answered, Your prayers and your alms have ascended as a memorial before God. Okay. हांगासर कितें म्हणटा देवाचें उतर कर्नेलियसाक देवदूत दिश्टीक पडटा 3 वरां दनपाराचे ते वेळा देव कितें सांगता तुजे मागणे आनी तुजे पयशे तुवें केल्ले दान म्हजे थंय सर्गाक सोडून आयला म्हणटा मोगाच्यान काले सोडून आयला ताणें केल्लें कर्नेल हांगाच आसा भुमीर आसा ताचे ताणें केल्लें मागणें आनी ताणें केल्लें दान थंयसर वचून पावला तेदळा तो ताका निजा देवाची वळख ना तेदळा देव कालें करता देवदूत म्हळ्यार देवदूता मुखार देवदूताक धाडन त्या मनशाक देव ताचे कडेन उलयता आनी ताका देव तो देवदूत सांगता वचून पेद्रूक तुज्या घरा आपोवन हाड पेद्रू खंय आसा म्हणून ताका सांगता आनी थंयसर पेद्रूक तुज्या घरा हाडन ताणें तुका तो कितें उलयता तें आयक म्हणून देवाचो दूत सांगता मोगाच्यान असो अर्थ म्हळ्यार चिंत्या एक हिंदू मनीस चिंत्या आतां सेबास्टियनस तो हिंदू जावन आसलो तो हिंदू जावन आसा थंयसर देव कितें करता एक देवदूताक धाडन ताका सांगता तुवें तोय ते शब्द करतलो तो जेजूक स्विकार करचे पयलीं देवाक दिवचें दान ते एक वांटो कितें करतलो ताचे सांबाळिल्ले तक्षण तो देवाक दितलो मोगाच्यान त्या खातीर देव कितें करता केदळ आमी हें सगळें करतना देव कितें करता आमकां एक विशेष रितीची कृपा दिता आमकां आमच्या कश्टांतले भायर येवंक आमकां आदार दिता हांगासर कर्नेलियसा कडेन सगळें आसा पूण ताका एका निजा देवाची वळख ना कित्याक जर तर ताका निजा देवाची वळख ना जाल्यार कितें जाता ताका सर्गाक वचूंक जायना जेजूक देव म्हणून स्विकार करना जाल्यार ताका सर्गाक वचूंक जायना ताणें कितलेंय बरें काम करून दी कितलेंय दान दिवन दी पूण सर्गाक आमी वचचें जाल्यार जेजूक देव म्हणून स्विकार करूंक आसत त्या खातीर हांगासर देव कितें करता थंयसर एका देवदूताक धाडटा कर्नेलियसाच्या घरा देवदूताक धाडन ताका सांगता वचून
पेद्रूक तुझ्या घरांत आपणाड आणि थंयसर तो त्याच्या जनाक त्याच्या सेवकांक पेद्रू आसल्याकडे धाडणं पेद्रूक त्याच्या घरा येवचे बरी करता आणि थंयसर पेद्रू सगळ्यांक जेजूची खबर बरी खबर सांगता जेजू विशयी सांगता आणि त्याचे शिकवण दित असताना थंयसर देवाचे उतर सांगता हर एकल्यांक पवित्र आत्मा आयलो देवाचे उतर सांगता मोगाच्यान तर आमी चिंतीजे वो करनेल देवाक कितलो मानवालो जावंक पुरो त्या खातीर आमचे जीवन आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमचेच खातीर जियोवचे न्हय मोगाच्यान आमी केल्ले बरेंपण आमी सर्गाक वयच्या वरली पयले वचून पावता हांगासर आमी शिकता मोगाच्यान हे खाणी न्हय हे सगळे पवित्र पुस्तकांत जाल्ले घडीत जावन आसा त्या खातीर आमी पवित्र पुस्तक वाचतना आमकां कळटा आमी कितें सगळे देवा खातीर करूंक आसा आमी त्या लुकाच्या वांजेलांत आमी थंयसर 12व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार थंयसर एकलो मनीस एक तरणाटो देवा सशीन येवन सांगता जेजू म्हज्या भावाक सांग म्हजी आस्त वांटे करून दिवंक त्या वेळार जेजू सांगता ह्या संवसारांत आसतना आस्त असल्यार कितें फायदो कितें म्हणतो थंयसर जेजू एक पॅराबल सांगता मोगाच्यान एक ओपारी रितीन तो उलयता जेजू सांगता एक ग्रेस्त मनीस आसलो तो कितें सांगता तो ग्रेस्त जावन पुरो पूण ताचे कडेन भूत नासले तो कितें करता हांव सगळीं म्हजी कोठारां सगळ्या आस्त म्हजी भरून दवरता आनी हातून हांव गम्मत करता आनी म्हाका कितेंच उणें ना तो चिंता संवसाराचो लोक तशेंच करता मोगाच्यान सगळी आस्त भरून दवरतात पूण त्या दिसा जेजू सांगता जर तर आयचे राती तुजो जीव हांवें फाटी आपयल्यार तुजी आस्त कोणाक वयता त्या खातीर ह्या संवसाराच्या संगती खातीर आमी चड तकली पाड करची न्हय तशें म्हणून लेजी जावन बसचें न्हय मोगाच्यान आमी काम करूंक आसा पूण आमची तकली कामतूत पाड करची गरज ना जे कितें आमकां करूंक आसा आमी करीजे आमी काम करचें करीजे सबार जाणां मागणे म्हणून थोडे कामांनी वचनान मोगाच्यान अशें करचें न्हय आमी कामय करूंक आसा पूण कामच आमचें जीवन करून काडचें न्हय थोड्यांनी कितें करचें थोडी 8 घंटे काम करचे कडेन 20 घंटे काम करतात पोटाकी खायनात न्हिदोवंकी न्हिदनात कुटुंबाकी वेळ दिनात निमाणे एकसुरे जावन तसो जीव येतना ताका कोणूच आसनात मोगाच्यान त्या खातीर हर एकाक टायम आसा हर एकाक वेळ आसा देवान 8 घंटे काम करूंक दिला 8 घंटे न्हिदोवंक दिला 8 घंटे देवाकानी आमचे खातीर टायम दिवंक देवान सारकें केलां मोगाच्यान त्या खातीर आमी आज उडास करुया देवान आमकां ताच्या हातांनी रचला ताचें सारकें केलां आनी ताचे ते आमी बरें आदारन जियेचें देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान त्या खातीर आज आमी देवाचें उतर आयकलां जाल्यार आमचीच जिणी आमी परीक्षा करया हांव कशें जियेता म्हजेच खातीर जियेता न्ही म्हजे विशयी तसं कर्त करून जियेता न्ही देवाकी वेळ दिता न्ही पवित्र पुस्तक वाचता न्ही म्हजे सदांचे मागणे हांव करता न्ही म्हज्या कुटुंबाक हांव वेळ दिता न्ही सगळ्यांच हांव मोग करता न्ही आमकांच आमी एक फावटी टेस्ट करया मोगाच्यान आमी हेरां कडेन उलयतना आमी कशें उलयता मोगान उलयता गे सोंसणीकायेन उलयता गे ना थोड्यांक कितें संवय आसता आमी हेरां विशयी तस पळोवन आसचें तो कशें काम करता तो कितलें जमयता तो इतलें जमयता आमकां कोणाची गरज ना मोगाच्यान बदलाक हांव म्हजें कुटान म्हाका कितें बरें करूंक जाता हांव हेरां खातीर करता म्हाका कितलें मागणें करूंक जाता हांव तें करता त्या खातीर निराश जावचें न्हय कितें आमच्या मतींत आसूंक जाय कशें आदाम कडेन ती आसली महिमा आज जेजू मार्फत म्हजे कडेन आसा आमी चलता न्हय वाटेर तशेंच आमी चलोवंक जाय कशें चलोवंक जाय हांव ऑर्डिनरी न्हय हांव एक्स्ट्रॉर्डिनरी कित्याक म्हजे वाट सारका संवसाराचो देव आसा त्या दाडा देव सर कितें करता आडे साहेब तुजे कडेन 10 लाख रीण आसा म्हणटा उलयल्यार तुवें सांगाचें
ना म्हजो जेजू म्हाका त्या रिणांतले सुटका दिता, म्हजो जेजू म्हजे बिझनेस भायर हाडटा, म्हजे जेजू ते आमच्या मतींत ते उलोवनूच आसूंक जाय. म्हजे जेजूक आसात म्हळ्यार कितेंच ना. ह्या वर्सा म्हजी बेस हांव पळयता, ह्या म्हयन्यांत हांव पळयता, ह्या हप्त्यांत हांव पळयता. ते एक हट आमचें तें आसा जें मोगाचें न्हू. हाका कारण जेजू म्हजे तें आसा म्हळ्यार सत गजाल आमकां कळीत आसूंक जाय. एक पारवो हांगा बसल्यार म्हजो ब्रदर सेबास्टियन केदाळे एग्जाम्पल दिता. आमी कशें चलचें काय जेजू आमचें तें आसा म्हूण आमकां कळचें जाल्यार जर तर एक पारवो आमच्या शोल्डरा वयर आमच्या खांद्यार बसला जाल्यार तो उबो वचूंक नजो म्हळ्यार आमी कशें चलता. आमच्या गांवांत इंत आसता वय आसता की ना. तुमी चिंतचे आतां एक एग्जाम्पल सांगचें हांवें. एक कबूतर पारवो पिजन काला म्हणटात समजलें पारवो जर तर हांगा बसला जाल्यार तो उबो वचूंक नजो जाल्यार आमी कशें चलता, सुखास चलता. आमच्या गांवांत हांगाच आसता. तशें आमकां कळीत आसा जे आमचे भितर पवित्र आत्मा आसा तो आमचे तावन वचूंक नजो जाल्यार आमचे वयर आमकां कंट्रोल आसाचे. हांवें पाताक करचे पयले चिंतीचे, वायट करचे पयले हांवें चिंतीचे, दुसऱ्यांच्यो खबरो उलोवचे पयले हांवें चिंतीचे, ती टीव्ही पिक्चर पळोवंक घेवचे पयले, सिरियल पळोवंक घेवचे पयले हांवें चिंतीचे. तातूंत पवित्र आत्मा आमकां मेळटा की ना समजता गे. ते पुरो आमी चिंतना आमचो पवित्र आत्मा आमचे ते आमच्या संगतच रावता. आतां आमी कितें करता, हांगासर आतां आमी प्रेज एंड वर्शीप केलें, देवाचें उतर आयकलें. कोण आयलो तुमचे ते पवित्र आत्मा. आतां तुमचे ते पवित्र आत्मा तुमचे ते आसा, पूण आतां ताचे सकत तुमचे वयरी आसा. भितर एक पवित्र आत्मा आसा, ते अभिषेक आतां तुमच्या सगळ्या वयर आसा, तुमच्या सगळ्या कुडीर आसा. त्या खातीर तुमी चलता आसतना हांगातून भायर वता आसतना तुमकां कळीत आसा जे आतां म्हजे ते अभिषेक आसा, म्हजे ते एनॉयंटींग आसा, ते वचूंक नजो, ते उराचे सदांच ते सोडाचे म्हूण तुमच्या मतींत आसाचे मोगाचें न्हू, तुमच्या काळजांत आसाचे. त्या खातीर आमी आमची जीब, आमचे दोळे, आमचे कान सारके सांबाळूंक जाय. आमी उलयतना सोंसणिकेन उलोवंक जाय, आमी पळयतना बरें पळोवंक जाय, आयकतना बरें आयकूंक जाय. कोण खबरो उलयतना राव त्या बाबा विशीं उलोवचें आमकां गरज ना. जर तर ताका तशें जालां जाल्यार ताका एका दुस्मनाचें तें काम जावन आसा, ताचे खातीर आमी मागचे. तशें सांगल्या तक्षण तो मनीस दुसरे फावटी तुमचे लागीं येना मोगाचें. तुमकां सांगूंक पुरो तूं तें येताय की तें मागणें घेताय की तशें गे तोंड आमचें दंपून आमी रावूंक जाय. त्या खातीर आमी येवच्या हप्त्यांत आमी मेळया मोगाचें न्हू. ते धर्मासर आज आमी उलयले